देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक ह्या पावशिल्ल्या दिसांत आमी पळयता घरांत कोण ना कोण कोंकली काण नासता तांकां कफा शेळ ताप जावनूच आसता। त्या खातीर हांव एक भलायके बरी कसाय करून दाखयतां। तो जावन आसा मिरयाचो कसाय। मिरयाचो कसाय करूंक हांवें 2 टेबल स्पून मिरयां काडून गेल्यात। ताका ल्हान 2 कुडके सुंठ म्हळ्यार ड्राय जिंजर। तुमचे कडेन ड्राय जिंजर ना जाल्यार तुमी आलें काडून घेयत। ताका 3 तुळशीचीं पानां, 2 सांबार वेळीचीं पानां आनी 1 कुडको गोड। आतां ही मिरयां आनी सुंठ करून आमी तितकेशे धाडाया कंप्लीट पावडर करसोन अर्कंद पावडर आमी करीचे। हांगा पळया इतलो पिठो जाल्यार पुरो। आतां कसाय करच्या केटलांत हांव पिठो घालता। ताका 2 पानां बरी धुवन तितकेशे कट करून घालयेत तुमी। ती सांबार वळीचीं पानां, एक 3 काळ्या तुळशीचीं पानां आसल्यार बरी, काळी ना जाल्यार दोवी घाला, ही बरी म्हणटात। ताका 2 कपां उदक, हाका घालच्यो वस्तू पुरा घालून जाल्यो। आतां आमी हे उकडोंक दवरया। हो कसाय बरो उकडून दी। ताका घाल्लें उदक अर्दे अंश जायचे तेदोळ मसर तुमी उकडीचे, तेदोळा तसो सत्व बरो आसता तांचो। हातूंत उदकाचे अंश उणें जालें म्हणटाना 15 मिनटां लागतात। ताका एक ल्हान गोडाचो कुडको तुमी घाला आनी तशेंच दांपून 10 मिनटांक परतेक दवरा। आतां गोड घालून 10 मिनटां जालीं। ताचें उदक अर्द अंश उणें जालां, आटलां बरें करून। आतां आमी उजो बंद करया आनी तितकेशे निवोंक दवरया। ताच्या उपरांत कसो आमी पिवोसो म्हूण दाखोवन दिता। हो कसाय तितकेशे निवोन आयलो पूण तितके उब आसा जाल्यार तुमकां दाखयता कितलो तुमी ओतीचे आनी कितलो तुमी पियेचे गी म्हणून। इतलो कसाय पियेल्यार मस्त पुरो। तुमी सकाळींचे आनी सांजेचे इतलो इतलो पियोन पळया, तुमची आसली शेळ काफा पुरो धांवता। हो कसाय तुमी एक पटीन करून पळया आनी म्हाका कमेंट्सा थ्रू तिडशिया तुमची शेळ कोंकली रावली गी म्हणून। हो कसाय कसो करचो म्हूण तुमकां समजलो म्हूण पाती येता। हें तुमकां लायक जालें तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसरा नाकात। आनी एका बऱ्या एका रेसिपी वट्टू या खंयच्या एका कसाया वट्टू आमी मेळया। तवळ मसर तुमकां समेस्तां देव बरें करूं। टेक केअर, बाय बाय।